बोगाळ भाव भयणीनो, रतन टाटा व्हडलो संवसारांतलो नांव आसतो आनी आमच्या देशांतलो उद्योगपती बिझनेसमॅन हालीं सोंपलो. आनी ताच्या मरणान जायते जाण आपलोच घरचो मेल्ल्या भाशेन जायत्यांक भोगलें. आपलोच मनीस मेल्ल्या भाशेन फॅमिली मेंबर दूख जालें. ताचो ड्रायव्हर म्हणूंक लागलो ताच्या मरणा उपरांत, माय गॉड इज नो मोर. म्हजो देव सोंपलो. म्हळ्यार ताका देव कसो तो मानतालो ताचो ड्रायव्हर ह्या त्या व्हडल्या मनशाक. ताचें बिझनेस येतें तेतें न्हय. सुमार 100 मायल्स देसांनी ताचें तें पसरलेलें आसा, पावलेलें आसा ताचें व्हडलें बिझनेस. येवकणीस ताच्यो कंपनीज नांव वस्त्यो येदें व्हडलें विस्तारीत ताचें व्हडलें बिझनेसमॅन. दुसऱ्या बिझनेसमॅना भाशेन हो बिझनेसमॅन रतन टाटा न्हय. ही वॉज अ बिझनेसमॅन विथ अ डिफरन्स. वेगळेच तरेचो. ही वॉज अ कंपॅशनेट बिझनेसमॅन. लोकांची दया माया करतलो. चुरचुरे धरपी तेंच केलें ताणें. He never compromised his business profits, causing any difficulty to his staff or workers. कोणाकूच आपल्या कामदारांक कसलोच त्रास दिनासतना आनी आपल्या बिझनेसाचो फायदो पळयनासतना ताणें बिझनेस आपलें बरेंपण दाखयलें. बिझनेसाचो फायदो न्हय, नॉट बिझनेस प्रॉफिट्स. तें करून आपल्या कामदारांक पिडापीड दिवप, तांकां कमी पगार दिवप ना, तें केलें ना. हो बिझनेसमॅन रतन टाटा पारसी समाजांतलो. ताच्या धर्माच्यो 3 गूण आसात धर्मांतले. ताचेर ते व्हॅल्यूज आमी म्हणटा. हुमता, हुक्ता एंड हवास्टा म्हूण 3 उतरां. हुमता म्हळ्यार बरें चिंतप, गूड थॉट्स. हुक्ता म्हळ्यार बरीं उतरां, गूड वर्ड्स. आनी हवास्टा म्हळ्यार बऱ्यो कोरन्यो, गूड डीड्स. जिवीतभर हेंच तो करीत गेलो. बरेपण वाटीत गेलो. दुसऱ्याचें बरें चिंतून गेलो. कोणाचें वायट वांकड्यो येवजण्यो मांडण्यो येवजिल्यो ना. महात्मा गांधीजी म्हणटालो, when you make a decision, think how it is beneficial to the poorest person in the country. गांधीजीचें उतर. तूं कितेंय बिझनेस कोत्ताय, कसलेय एक निर्णय घेताय, तो गरिबांतल्या गरिबाक, देशांतल्या तो फायद्याचो जावंक जाय. महात्मा गांधीजी म्हणटालो. रतन टाटा असलेंच जियेलो. सगळेंच ताचें बरेंपण चिंतून. आयचो विशय आमकां तेंच करूंक आपयता. आयचो विशय आमकां म्हणटा, जेजू भाशेन समाजाचे देगेर आसलेल्यांक काकूट दाखोवया. Compassionate like Jesus to those on the periphery. रतन टाटा येदो व्हडलो मनीस, बिझनेसमॅन वेगळेच भाशेचो, कंपॅशनेट बिझनेसमॅन. ताज ताच्या हॉटेलाचेर बोमाय 10-15 वर्सां फाटीं हल्लो केल्लो आकांतवाद्यांनी आनी ताच्या थोड्या कामदारांक भितर आसलेल्यांक बंद करून मारले. तांकां ताणें वाऱ्यार सोडलें ना तांचे फामिलीक. एक एकले फामिलीक वारा वचोन ताणें भेट केली, बुजवण दिली. तांच्या दुखांत सहभागी जालो आनी तांकां सांगलें, तुमचे पगार तुमच्या मनशाचें चालूच उरतलें, तें बंद जावचें ना. जिवीतभर तांकां आतां कितले तांचे सगळे पगार तांकां दिले. दीत राव म्हयन्याच्या म्हयन्या. तांचो मनीस सोंपलो, तांकां वाऱ्यार सोडली ना. घरा वचोन एक एकल्याक बुजवण दिली. हो तो दयाळ काकुलती मनीस म्हणटात ते येदो व्हडलो.
रुडयले ना लोकांच्या दोळ्यान दुकां काडली ना. आयज आमी नियाळ करता वस आनी आमचोय आपोवणे हेच सुरवातेक सांगतलो आमचें आपोवणे दुसऱ्यांक बेस्ट जावंक आमकां जेजू आयशू वर्तमानांत सांगता आपयता. फापसोल्ली काळजां तो नव्यान बरी करता. He will heal the broken hearted and bind up their wounds. तांचे घाय बांदून पेकयता. जाबाबान आमी म्हटलां कोण करता दोनी देव. तांच्या तोंडांतल्यान आनीक रुतान भायर सरची ना. ती आनीक पयल्या वाचपांत दोनी देव म्हणटा यू शाल वीप नो मोर. पुरो तुमची दुकां आयल्यान ती ह्या फुडें ना. हांव तुमचो फुडल्यान फाटल्यान हे वाटेन ते वाटेन हांव तुमकां मार्गदर्शन दितलो. सुरक्षीत गांवांत पावयतलो. दोनी देव आपले परजेक काकूत दाखयता. ओस्कोत परजेक पातकी परजेक. आनी हेंच मिसांव इस्काकलू दयाळाय दाखोव जेजू आयलो शुभ वर्तमानांत आमी आयकले. जुदेयाच्या देवस्थानांशी खंय स्वर्गा राज्याची बरी खबर पुरगोटीत. सगल्या तरेचो पिडा रोग बरो करीत. सगल्या नोगरांक गांवांनी तो भोंवतालो. He went throughout all the cities and villages. शारांनी रावलो ना. आमकांय पाद्रींक एक व्हडले लिसांव आसा. व्हडल्यो व्हडल्यो इगर्जो घेवन बीग पॅरिशीस सिटी पॅरिशीस थंयच रावूंक न्हय गांवांनी वचपाक विलेजीस. जेजून केले ते सगल्या नगरांनी म्हळ्यार सिटीज गांवांनी विलेजीस अंतर केली ना. आनी समाजाचे कडेक दोशेर पडलेल्यांक इलाज दिलो. बार्तिमेव रस्त्याचे बेदेगेर बसून भीक मागतालो. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कोर. इतलो लोक आसा गर्दी आसा. जेजू ताचो ताळो आयकता थांबता ताका आपयता. ताची दोळ्याची दिश्ट दिता. काकूत वांटा. ते ओस्तोरेचो पूत मेल्लो एकलोच. विधवा ती विडो पुरूंक वत्ताले वितेराक. थांबयता रडटाली विलापताली. तिका म्हणटा रडो नाकाय. पुताक ताचे काशीक हात लावून बरो करता जिवो करता. खुशालकाय हाडटा. जाकेवूय गिरेस्त मनीस आस्तीक मनीस तोय समाजाचे देगेर पडलेलो. सगल्या लोकांक ताका भायर घातलेलो. कोण उलयनासलो. ताका ती तो झाडार चडलेलो. पयस खंय झाडांनी पानांनी लिपोवन पळयतालो जेजू. जेजून ताका पळयलो. समाजाचे देगेरूच कसो आसलो. फटोवन फटोवन लोकांक जाकेव देंव खाला आयज तुमगेर येता. जाकेव देंवलो आनी व्हडलें कुमसार जालो. जेजूचो तेच घडयेक शीस जालो. हांव म्हजें कितें आसा तें गरिबांक वांटां अद्दी गिरेस्काय आनी 4 पावटी दान धर्म करता. सगळें सोडलें. पयशांचेर हात मारतालो तो आतां लात मारूंक लागलो. खोंट घालूंक लागलो. हें सगळें सोडटा सायबा. वांटां बरें कोत्ता. दारूण जाल्लो हांव. आतां हांव दयाळ जाता. दुबड्या सोवें गरजेवंतां सोय सगळें वांटां. जेजूचो तेच घडयेर शीस जालो. जेजूचें मिसां म्हळ्यार हेंच. ताच्या शिसांनी तेंच केलें. सगळें सोडून ताचे फाटल्यान गेले. कितें करपाक हेंच मिसांव. पेसांव जावपाक लोकांक सोतावपाक दोळ्यान दुकां काडपाक लोकांचें न्हय. बेसांव जावपाक रतन टाटा जालो. आमचो गोंयचो साहेब तेंच करूंक झरोंत मेलो. जेजू शुभ वर्तमानांत आमकां सांगता आपल्या 12 शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिलो. 12 कोणटे 12 धर्मदूतांक जेजून आपयले. पेद्रू आंद्रे जाकोब जुआंव फिलीप बार्तोलोमेव
Thomas Mateu, Jacob Tadeu, Simão Judas Cariot, bara dormdutak, Jezu na poile, bara dormdutak, Jezu na tanka apoile, लोका मोदले विचलेले आपणा सोरशी दवरलेत पवित्र आत्म्यान थीर केले तांचे ताणे पांय दुले सेवा करूंक देख दिली तशेंच करूंक फरमायले नवी आज्ञा दिली बारा dormdutak, Jezu na poilet. Bara dormdutak, Jezu na poilet. Pedro, André, Jacob, João, Filipe, Bartolomeu, Thomas, Mateu, Jacob, Tadeu, Simão, Judas Cariot, bara dormdutak, देवचार काढूंक बोळ दिले बरी कोरची शोकोत दिली सांडलेल्यांक सोदूंक लायले संदेश प्रोत्साहरूंक सांगले मेल्ल्यांक जिवे कोरमुळे बोक्षे बुती आडवारले फुकोट तुमकां मेळ्ळेले फुकोट दिवंक तांकां सांगले बारा dormdutak, Jezu na poilet. Pedro, André, Jacob, João, Filipe, Bartolomeu, Thomas, Mateu, Jacob, Tadeu, Simão, Judas Cariot, bara dormdutak, Jezu na poilet. जेजून बारा आपोवन आयज 12चे 12 हजार जावन 12 हजारांचे 12 लाख जावन 12 लाखांचे 12 कोटी जावन आयज बिलियन्स जेजूचे शीस जाल्ले आसात तरी थोडे उरल्यात जेजूची वळख नासतना तांकां ती आमच्या कोरण्यांतल्यान जिवितांतल्यान उतरांतल्यान देखींतल्यान दयाळाय बापाची वांटून तांकांय जेजूची वळख दिवन तांकांय जेजूशी हाडून गोंयच्या सायबाक आमच्या फुडें घालून ही मिसाची भेट फुडें व्हरूया.